जेजूक आमचे मुखार येवकार दिवंक दिमी घालुया. आयल्या तुझ्या दारां दर्शन दी सोम्या उदार. आयल्या तुझ्या दारां दर्शन दी सोम्या उदार. आयल्या तुझ्या दारां दर्शन दी सोम्या उदार. सगळीं गावया. आयल्या तुझ्या दारां दर्शन दी सोम्या उदार. मोगान आयल्या तुझे मुखार हाडला काळजान मोगार उपकार. मोगान आयल्या तुझे मुखार हाडला काळजान मोगार उपकार. आयल्या तुझ्या दारां दर्शन दी सोम्या उदार. आयल्या तुझ्या दारां दर्शन दी सोम्या उदार. तू आमचो सोडवण मोगान आयल्या तुझे सामकार. तू आमचो सोडवण मोगान आयल्या तुझे सामकार. आयल्या तुझ्या दारां दर्शन दी सोम्या उदार. आयल्या तुझ्या दारां दर्शन दी सोम्या उदार. आयल्या तुझ्या दारां दर्शन दी सोम्या उदार. आयल्या तुझ्या दारां दर्शन दी सोम्या तुझ्या दारार आयल्या सोम्या. तुझें दर्शन घेवंक तुका भेटूंक तुझे सांगाता हो पवित्र वेळ सारूंक कांय घडयो तुजे मुखार सारप म्हणल्यार एक व्हड भाग. संवसारांतल्या खंयच्याय जाग्यार आनी कितलेय दीस आनी घडयो आमी सारल्यो जाल्यार ह्यो कित्याक उपकारच्यो ना. पूण एक घडी तुजे मुखार आनी ही घडी तुवें आयज आमकां फावो केल्या. बो पवित्र संस्कारा मुखार येवन खऱ्या जिव्या देवाची भोजवण करूंक खऱ्या जिव्या देवाचें दर्शन घेवंक ह्या बो पवित्र संस्कारान जेजू तुका भेटूंक आमकां फावो जाला. सगळे खालतीकायेन सगळे मोवाळायेन सगळे काळजाचे दुखीन सगळ्या नवसरणीच्या मोगान खऱ्या जिव्या देवा तुझे मुखार आमी आसा.
ही आमची भजवण तूं मानून घे. जरूय तुजेशी येवंक आमकां फावना, पूण तुज्याच उदारपणान तुवें आमकां फावो केलें देखून ही आमची किरकोळ भेट मानून घे. Accept us, O Lord. Receive us in your heart. Come, see us, meet us, touch us, heal us. खरो जीव देव, भोव पवित्र संस्कारान ह्या वेळार तुजे मुखार आसा. भावार्थाच्या दोळ्यान सगळ्या बरवशान ताका पळय. Fix your gaze on him. He is real. खरो जीव देव हो. ताकाच सगळी महिमा, ताकाच सगळी स्तुती फावो. ताकाच एकल्याक आमचो नमस्कार फावो. हेच मानून घेवन सगळ्या मनान, सगळ्या काळजान, सगळ्या बळान, सगळे सोबतीन आमची मान खोल बागावन खालतिकायेन ह्या आमच्या सुम्याक आमी परनिपाट आनी नमस्कार करूया. आमची भजवण चालूच दवरुया. इल्लोसो वेळ ओगीच राव. ओघेपणान जेजूचेर नदर दवर. तुज्या मनान येता ती चिंतना ताचे मुखार उबार. आयच्या दिसा की सांजे ही तुजी भजवण तूं कित्या पासत वपूंक सोदता. कितें तूं जेजू मुखार आयज उबारताय, कोणाक तूं आयज जेजू मुखार उबारताय तें तुज्या मनान हाड. आमची भजवण चालूच दवरुया. आमचे भोंवतणी आसलेली सगळी परिस्थिती जेजू मुखार उबारुया. आख्खो संवसारभर जें कितें चल्लेलें आसा, वेगवेगळे तरेन आयज मनशांचो जीव संकटान आसा, सगळें जेजू मुखार हाडुया. मनशाची आशा देवा मुखार दवरुया. निसंटन जें चालू आसा देवा मुखार दवरुया. वेगवेगळे कडेन पदवे फाटल्यान मनीस आयज पिसो जाला, देवा मुखार दवरुया.
पातकाची नवसरणी करूंक देवाचो उलो आमच्या दोळ्या मुखार दवरुया. सगलो नमस्कार, सगली महिमा दुनिया तुकाच बाबा. ह्या पासत सगली खालतीकायेन आमचें पातकी जिवीत तुजे मुखार उबारता. आमचें घायाळ जाल्लें जिवीत तुजे मुखार उबारता. पिता तेरी वंदना करते हम, पिता तेरी वंदना करते हम. जीवन तेरे चरणों में रखते हैं, जीवन तेरे चरणों में रखते हैं. हम तुझे प्यार करते हैं, हम तुझे प्यार करते हैं. पुत्रा तेरी वंदना करते हम, पुत्रा तेरी वंदना करते हम. जीवन तेरे चरणों में रखते हैं, जीवन तेरे चरणों में रखते हैं. हम तुझे प्यार करते हैं, हम तुझे प्यार करते हैं. आत्मा तेरी वंदना करते हम, आत्मा तेरी वंदना करते हम. जीवन तेरे चरणों में रखते हैं, जीवन तेरे चरणों में रखते हैं. हम तुझे प्यार करते हैं, हम तुझे प्यार करते हैं. हम तुझे प्यार करते हैं, हम तुझे प्यार करते हैं. पिता तेरी वंदना करते हम, पिता तेरी वंदना करते हम. पुत्रा तेरी वंदना करते हम, पुत्रा तेरी वंदना करते हम. आत्मा तेरी वंदना करते हम, आत्मा तेरी वंदना करते हम. पिता तेरी वंदना करते हम, क्योंकि हम तुझे प्यार करते हैं. हे पुत्र, तेरी स्तुति करते हैं हम, क्योंकि आप महान हैं. आपने वही पिता का प्यार, प्रेम हमें देने के लिए इस धरती पर आप प्राप्त हुए हैं. आत्मा तेरी वंदना हम करते हैं. जीवन हम आपके लिए अर्पित करते हैं, क्योंकि आप ही तो हमारे जीवन का स्रोत है. जिस जीवन को हम जीते हैं उसी का भागीदार हिस्सा बनने के लिए आप हमेशा हमारे साथ ही प्रयास करते हैं. हे पिता, तेरी वंदना स्तुति करते हुए अपने पुत्र को हमें देने के लिए, सर्व पापों से मुक्त करने के लिए हम आपकी स्तुति करते हैं. जीवन सारा आपके चरणों पर निछावर करते हैं.
सारे जीवन के स्रोत, सारे जीवन के धन्य आपको अर्पित करते हैं। हे पिता, हमारी इस वंदना को स्वीकार करें। जीवन में कठिनाइयों के सामना करने के लिए, हर एक दुख को स्वीकारने के लिए, हर एक हमारे जीवन में जो प्रश्न उत्पन्न होते हैं उसे हम दृढ़ता के साथ हर समय उसका समाधान करने के लिए, प्रयास करने के लिए हमें आपकी कृपा दे। इसीलिए फिर से और एक बार हम कहते हैं, पिता तेरी वंदना करते हम, पिता तेरी वंदना करते हम, जीवन तेरे चरणों में रखते हैं, जीवन तेरे चरणों में रखते हैं। हम तुझे प्यार करते हैं, हम तुझे प्यार करते हैं। पुत्रा तेरी वंदना करते हम, पुत्रा तेरी वंदना करते हम, जीवन तेरे चरणों में रखते हैं, जीवन तेरे चरणों में रखते हैं। हम तुझे प्यार करते हैं, हम तुझे प्यार करते हैं। आत्मा तेरी वंदना करते हम, आत्मा तेरी वंदना करते हम, जीवन तेरे चरणों में रखते हैं, जीवन तेरे चरणों में रखते हैं। हम तुझे प्यार करते हैं, हम तुझे प्यार करते हैं। हम तुझे प्यार करते हैं। निनिवे शार, नांव असतें शार, व्हड शार, वेगवेगळो लोक, वेगवेगळ्यो भासो, वेगवेगळे धंदे, तशेंच वेगवेगळी पातकां, निनिवे शार आमच्या दोळ्या मुखार दवरता आसतना आमचें शार, गोंयचें शार आयज आमच्या दोळ्या मुखार दवरया। खऱ्या जिव्या देवाच्या पांयाशी रावून गोंयचें शार, नांव असतें शार, जायत्यांनी वाखाणलेलें शार, संवसाराच्या कोणशांतलो लोक, आमच्या देशाचो लोक येवंक सोदता तसलें शार। सद्याक वेगवेगळ्यो भाशा, वेगवेगळो लोक, वेगवेगळे धर्म,
कितल्योश्यो जाती, आर्थीक मळार वेगवेगळ्या पावंड्यार पावलेलीं मनशां, डिफरंट इकॉनॉमिक बॅकग्राउंड्स. निनिवे शार राजा चलयतालो. राजाच्या खाल ताचो मंत्री मंडळ, तांच्या खाल ही पोरजां, वेगवेगळी भाशेची पोरजां. जरूय सुरवातेक हे शार बांदूंक ही वेगवेगळी मनशां बाराबर आयिल्लीं, उदारगत केल्ली ह्या शाराची. फुडें चलता चलताय पातकांनूय एक जालीं, वेगवेगळे तरेचीं पातकां. नांव काड आनी तें पातक निनिवे शारान आसतलें. नवी पातकांय थंयसर भितर सरलीं. लोक, पोरजा, राजा, सगलीं पातकां. आमचेंय गोंयचें शार. शेकड्याचे शेकडे गोंयकार एक. जरूय वेगवेगळे राजा, वेगवेगळे मनीस, वेगवेगळी कुळां ह्या आमच्या राज्यान भितर सरून गेली. एकामेकाचेर घुरी घालून, एकामेकाक भितर भायर धांवडावन जायते जावन येवन गेले. तरूय अभिमानान गोंयकार म्हणटा, आमी एक, आमी सांगातान आसात. आमच्या एकवटाचेर धर्मभेद ना. गोंयकारांच्या एकवटाचेर जात कातीचो भेदभाव ना. एकामेकाक आमी मानून घेतात, एकामेकाच्या वांगडा आमी मिसळ जातात, एकामेका सोबें माये मोग दाखयतात. निनिवे शारा भाशेन पातक खंय तरी भितर सरला. बारीक प्रमाणान आसलेलें पातक आयज व्हड व्हड जायत गेलां. आयज ह्या पातकाक आमी एकवटान आसाचें दिसता गाय. वायट घडटा ताचेर निशेध मारूंक जाय. वायट तें वायटूच, आमी एकवटान आसा हें म्हणूंक. वॉट इज रॉंग इज रॉंग, वॉट इज बॅड इज बॅड, वॉट इज डिस्ट्रक्टीव इज डिस्ट्रक्टीव. गोंयकाराचो एकवट आसा, सगळे मानून घेतात. पूण खंय तरी हे पातक भितर सरला तेन्ना आमचे मदें दुस्पोट जावपाक लागल्या गाय. दुस्पोट जाल्या तेन्ना निनिवे शारा भाशेन पातकांत आमी आयज एक जायत रावल्या गाय. चूक म्हूण जाणा आसतनाय, वायट म्हूण जाणा आसतनाय, कसल्याय कारणाक लागून आयज जायतीं जाणां आमी वायटा वाटेन गेल्यात, पातका वाटेन लबदत आसात, वडत आसात. हाड हें चित्र तुज्या दोळ्या मुखार, दाखय हें चित्र तुज्या जेसूक. निनिवे शार पातकान बुडलें. देवाची नदर ह्या शाराचेर पडली. देवान म्हणलें खास्त लायतलो.
हे परजेचे निसंठन करतलो, कित्याक देवाच्या वाटा कडली पयस गेल्ली परजा, ही परजा नाटाक जावपाक जाय. ही माहिती जेन्ना मेळ्ळी, देव विंगास घेवपी देव, वायटाक वायटान फारीक करतलोच, बऱ्याक बऱ्यान फारीक करतलो, हे मानपी जुदेव खुशाल जाले. हे शार जे आमच्याहून वयर चडटा, हे शार जंय सगळी प्रॉस्पेरिटी आसा, पण पातकान बुडला. ह्या शाराक देव खास्त लायतलो आनी आमी पळयतले हांव, आमी खुशाल जातले हांव तांच्या निसंठनान. ही परजा रावताली, देवाची विचून काडलेली परजा निनेवेच्या शाराचे निसंठन जावंक रावता. आयज आमचे मदें गोंयच्या शारान कोण श्रीमंत जाल्ले आसा, कोणाची आयज उदरगत जाता, धर्मभेद करून उमक्या धर्माची वो एकाच धर्मा वाटेन ही उदरगत वेता अशी दिसता. आनी जांकां हे उदरगतीचो फायदो दिसता ते तोंड बंद करून आसातशे दिसता, मुखार सरूंक सोदिना अशें दिसता. खूब जाण, मोठी संख्या तातूंत भितर धाकटीशी संख्या जांचे लागीं चड आसा, श्रीमंत, उद्योगपती, राजकारणी, पुलीस फोर्स, अधिकारी वायटाचे वाटेन वचत वचत खुशाल आसात. तांच्याच घरच्यांची, तांच्याच इश्टा मित्रांची उदरगत जायत आसा. आडगान आडगांनी, वाकड्या तिकड्या वाटांनी तांकां खास्त लागूंक जाय. दे शूड बी पनिश्ड. तांकां देव खास्त लायतलोच. दुसरे वाटेन घडये आमी म्हणटा देवाची परजा, देवान पसलली, देवान आपल्याच पुताक एकल्याक आमचे पासत धाडलेली परजा रावता आमी. जे कोण वायट करतात तांकां खास्त लागतली पळोवंक. जे कोण वायटांत आसात, पातकान आसात, तांचे निसंठन जावंक. इतलें की आमच्या मागण्यांत पासून आमी देवाक विनयता, शिकय तांकां लिसांव. नीत कर. आमचो देव अपुरबायेचो, मोगाचो, भोगसण्याचो देव, आनी ह्या पासत निसंठन करचे पयलीं सगल्यांक एक सयेक दिताच. ए चान्स टू बी सेव्ड. ए चान्स टू बी सेव्ड बाय रिन्यूअल ऑफ लायफ. जिविताची नवसरणी करूंक, ह्या कास्तींतली, ह्या वायटांतली, ह्या मरणांतली वाचूंक सयेक आसा. निनिवे शाराक दिल्लो आनी हो सयेक तांकां दिला म्हूण कळूंक हेच परजेंतल्या एकल्याक विचून काडून धाडलो. जोनस प्रवादिताचें नांव. वच आनी त्या लोकांक सांग, 40 दीस, ओनली 40 days, 40 दिनों की मोहलत. त्या उपरांत निसंठन. आमकांय असलो ताळो आयकूंक येता काय?
निमणे दीस, थोडेच दीस, 10 दीस, 20 दीस, 50 दीस सुधर, बदल तुझे जिवीत, नवसरणी कोर, ना तर निसंटन तुझ्या राज्याचे निसंटन, तुझ्या गोंयच्या शाराचे निसंटन जातले. निनिवे शार ना वचते शार, ना वचतो लोक, कांयच फाल्त ना, सगळें आसा. ह्या पासत पातोकूय वाडला. देवाचो उलो कोणे तरी आयकलो आनी देवाचो उलो आयकून गोणान आंग पांगुरले, गोबराचेर बसली. ओय सोम्या, आमी पातोक केला, आमी चुकल्या सायबा, आमकां बोगोस, आमची काकूत कोर, आमकां वाटाय, आमचें निसंटन जावंक दिनाका. आसात काय आमचे मदें असलीं मनशां चूक मानून घेवपी, परजे पासत आनी परजेंतल्या मनशां पासत प्राचीत करपी. वाटाय सोम्या आमकां, राख आमकां. ओय आमी चुकल्या, दुडवा फाटल्यान, गिरेस्काये फाटल्यान, पदवे फाटल्यान आमी पिशीं जाल्या, आमी चुकल्या. आसा गाय आमचे मदें असलो मनीस आमच्याच नांवान आनी परजेच्या नांवान, लोकांच्या नांवान, वडिलांच्या नांवान चूक मानून घेवपी, देवाचे काकलुतीक उलो मारपी. आसाय तूं तयार नवसरणी करून वाचूंक? लोकांची नवसरणी पडोवन राजा बदललो. राजान आपलें जिवीत बदललें, मानून घेतलें. वय हे म्हजे परशेक हांवें पातका वाटेन व्हेल्या, आशा दाखयल्या. उदारगत, प्रोग्रेस, प्रॉफिट असल्या वस्तूंनी म्हजे निनिवेचे परशेक हांवें पातकान वडून व्हेल्या. हांवूय देंवता. राजा देंवलो, सुदरेवेलो, पूण आजून पदवेंत आसा. हुकूम घालूंक जाता. ह्या पासत हुकूम पयलो मंत्र्यांक, आपल्या मंत्रीमंडलाक, आपणा बरोबर राज चलोवपाक सहकार दितल्यांक, गेट डावन फ्रॉम युअर पोस्ट्स. तुमचे जुट्टेवेले सकल देवात. लोकां भाशेन ज्या लोकांनी मानून घेतल्या चूक आनी देवाचें बोगसणें मागतात, काकलूत मागतात, गोणान आंग पांगुरला तांचे भाशेन तुमी करात. राजाचो हुकूम आमचे तकलेर. राजाचो हुकूम मानून घेवन आशेन भरलेले, पातकाक सांपडलेले मंत्री मंडळ, अधिकारी देंवले. आयज आमच्या राजाकूय आसा. निसंटना वाटेन आमी वेता आसतनाय दिसती पडटा आमच्या राजाक. पळोवपाक तयार आसात ओ उरफाटेंच, फोटी सांगून, लोकांक नाडून, लोकांक तोपयो घालून आपणाच्यो चुकी लिपयत आसात. कोण तरी रेडी आसा ही चूक मानून घेवंक? अधिकारी कशे,
सरकार कशे, मंत्री कशे, राजा कशे. होय, आमी चुकीन आसा. चुकीतले भायर सरपाक सोदता. दुनिया आमकां वाठाय, आमची काकुतखोर. निनेवेचें शार नांव आसतें शार. नवसरणी केल्लो राजा आनी ताचे मंत्री मंडळ आनी अधिकारी सगळे परशेक होच हुकूम घालता. आमी बदलुया, आमी नवसरणी करुया. जरूय देवान दिल्ली खास्त धमकी आमचे मुखार जिवी आसा, ताजी आसा, दिसती पडटा. घोडी तो आमकां वाठायत. घोडी तो आमचे पातकां बक्षीत, केदी व्हडली ती जावं. घोडी तो आमची काकलूत करीत आनी आमचो जीव वाचयत. जोनसाच्या उल्या प्रमाणे, राजाच्या हुकुमा प्रमाणे, होय, खालतिकायेन परजेन तशें राजान जिवीत बदल्लें. कितले जतनायेन ही पोरजां आपलें जिवीत बदलता हें पळोवन देवानूय म्हणलें, कितले जतनायेन ही पोरजां आपलें जिवीत बदलता. ना, हांव निसंटोन करचो ना. सोयेक दिला, चान्स दिला, तो हे परजेन घेतला, तांकां वाचयतलो. गोंयचें शार नांव आसतें शार, आनी ह्या शारान रावपी आमी नांव आसती मनशां. उलो आयकूंक तयार आसा. आमचें जिवीत वाचोवंक आमी तयार आसा. दुसऱ्याच्या जिविताचेर प्रभाव घालून तांकांय नवसरणीचे वाटेन हाडूंक तयार आसा. निसंटोन जावपाचे वाटेर पावलेलें तुजें गोंय सांबाळूंक तूं तयार आसाय? आर यू रेडी टू सेव योर गोवा फ्रॉम बीइंग डिस्ट्रॉयड? जेजूचेर नदर दवर. तुजो जबाब जेजूक दी. देवाचो उलो, प्रवाद्यांचो उलो आयकून घेवंक आमकां सगल्यांक कृपा दी म्हूण मागुया. आमच्या वडिलांक, आमच्या परशेक, आमच्या धर्मिकांक सगल्यांक आमकां ही कृपा दी म्हूण मागून I-19 हें गीत आमी करतले. हांव प्राचीत कोण बाबा भयणी, मोल आमचें नवें जावं दी. प्राचीत कोण बाबा भयणी, मोल आमचें नवें जावं दी. भिजुया आमची काळजां, नुय
उदार आमकां दोया राशीद कोर बाबा भयणी मोद आमचें नवें जावं दी राशीद कोर बाबा भयणी मोद आमचें नवें जावं दी मोद आमचें नवें जावं दी शांत राव देवा मुखार तुझें उतर जेजू आमच्या कानार सादय आमचें काळीज मन तुझ्या उतराक तुझ्या संदेशाक उगड सर्वेस्पूर तुमचे सवे आसूं लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान लोकांची उरपूंज जेजू भोंवतणी वाडत वेताली तेन्ना ताणें तांकां म्हळें ही खरेंच नश्टी पिणका ती एक खुणा मागता पूण जोनसाचे खुणे बगर दुसरी खुणा तिका मेळची ना निनिवे लोकांक जोनस एक खुणा जावन गेलो तसोच मनशाचो पूत हे पिणकेक एक खुणा जातलो दोखिणेची राणी जोडटेच्या दिसा हे पिणके बरोबर उठ्ठली आनी हिचेर खास्तीचें फॉर्मण मारतली कित्याक ती प्रितुमेचे शिमेतावन सलमोवाची जाणवाय आयकूंक आयली पूण पळयात सलमोवा परस व्हडलो एकलो हांगा आसा निनिवेचो लोक जोडटेच्या दिसा हे पिणके बरोबर उठ्ठलो आनी हिचेर खास्तीचें फर्मण मारतलो कित्याक जोनसाचो उपदेश आयकून तांणी प्राचीत केलें पूण पळयात जोनसा परस व्हडलो कोण एकलो हांगा आसा जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें
सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना पांचवो चोरो मेळटा थंय सोमी म्हाका विसो दिता प्रशस्ती तोडूका थंय सोमी म्हाका आपोवन वयता सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना सोमी आमचो गवळी ह्या वेळार ताका आमी दिनवासुया हो वेळ दिल्ल्या खातीर पातकी मनशां आमी तरी प्रशन नितळ उदकांत सगळें सोमी आमकां आपोवन व्हरता नितळ उदक आमची पातकां धुवंक गवळी तो आमचो शिडयाक आपले बरें वळखता निनिवेच्या शाराक रुदोन करूंक मागलें ते भाशेन आमचें जिवीत बदलूंक आमकां आराधन तो करता परतून म्हजेशी हांव तुमचो धनी अशें तो प्रार्थना पोरजेचो हुस्को आनी मोग सोमी करता हाका लागून आमचो गवळी तो म्हज्या जिवाक सदांच सोमी सगळें समाधान करता म्हाका आडकुळी येतात तेन्ना तो म्हजे आडकुळ्यो पयस करता पातकाचे ताळणेंत पडूंक हांव येता तेन्ना तो म्हाका निवारता फक्त ताका उलो मारूंक जायते फावटी हांव विसरता म्हज्या जिवाक खरी घोटाय तो दिता हुस्कोत हांव जाता तेन्ना बोड आनी धीर म्हाका तूं दिता खरेंच म्हजो गवळी तूं शेडी कशी हांव पयस वेता म्हज्याच हुस्क्यान भरून हांव गोल जाता बोगोस म्हाका सोम्या चुकता हांव विसरता हांव तुजे सोशिलो पयस हांव येता बोगोस कित्याक देवा सोडलो पयस पयस हांव गेला परतून येवंक तूं म्हाका आपयता तूं म्हाका उलो मारता तुजे सोशिलो सायबा कोडसरून वचूंक म्हाका दिनाका म्हजे पातोक म्हजे मुखार देंवता
सदांच तुजे वेंगेंत रावंक हांव सोदतां सुम्या. म्हाका तूं कुरपेन दवर. शिडी हांव तुजी ओस्कोत सायबर. ह्याच प्रशन नितोड उदका सवे म्हाका धुवन काड सुम्या. देवा, तुजे सोशिलो पयस वचूंक म्हाका दिनाका. अदीक आनी अदीक म्हजें पाप रडूंक म्हाका तूं शिकय सुम्या. कोणान वचूंक म्हाका सायबा दिनाका. हांवूच तो पापी. तूं म्हाका उलो मारताय. तुज्या उल्याक कान दिवंक कुरपेन म्हाका भर सुम्या. दी म्हाका तुजो आदार सुम्या. To Jesus I surrender, all to Him I freely give. I will ever love and trust Him in His presence daily live. I surrender all. Jesus, I surrender humbly at His feet I bow. Worldly pleasures all forsaken, take me, Jesus, take me now. I surrender all. ओगीच राव. तुझे खासगी मागणें जेजू मुखार दवर. ताचो आशिर्वाद घेवंक तयार जा.
जेजू आमकां सगल्यांक वळखता, आमच्यो गरजो तो जाणा. तुजे हात उगड, ताचे मुखार दिमी घाल. सगली तुजी मागणी तुज्या मनान काळजान आसा ती जेजूच्या पांयाशी हाड. भोव करून पातक्याच्या नवसरणे पासत माग. भोव करून आमकां जांचो राग येता तांचे पासत मागुया. बदल दुनिया तांची काळजां. भोव करून जे खरेंच वायट आनी निसंटनाचे वाटेन इफेरनाचे वाटेन चलून वेतात तांचे पासत माग. वाटाय दुनिया तांकां, राख तांकां, सांबाळ तांकां. सगली आमची मागणी एकवटान एकचारान मोगान जेजून शिकयलेल्या प्रार्थनान बापाक उबारुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आसा आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आसा आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आसा आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. All I need is you, Jesus. All I need is you. You are the source of all I need. All I need is you. आमचे हात उबारून म्हणूया. All I need is you, Jesus. All I need is you. You are the source of all I need. All I need is you. My only hope is you. My only hope
सदैव जाऊन देव सदैव जाऊन देव सदैव जाऊन देवाचे बो पवित्र नाव सदैव जाऊन देवाचे पवित्र नाव सदैव जाऊन जेजू नीज देव आणि नीज मनीस सदैव जाऊन जेजू नीज देव आणि नीज मनीस सदैव जाऊन जेजूचे नाव सदैव जाऊन जेजूचे नाव सदैव जाऊन जेजूचे बो पवित्र काळीस सदैव जाऊन जेजूचे पवित्र काळीस सदैव जाऊन जेजूचे बो मोडीक रोगोत सदैव जाऊन जेजूचे पवित्र नाव सदैव जाऊन जेजू बो पवित्र आणि साक्रामेंतांत आलतारा वेल्या सदैव जाऊन जेजू पवित्र साक्रामेंतांत सदैव जाऊन देव आत्मो सांत बुजवणदार सदैव जाऊन देव आत्मसात बुजवणदार सदैव जाऊन देवाची माय बो बाग्यों तांकवार मारी सदैव जाऊन देवाची माय बोबाग्यो ताकवार सदैव जावं मारयेचो पवित्र आनी कोताबीन गोर सोंबो सदैव जाऊन मारीचो पवित्र कथाबीन सोबो सदैव जावं मारयेचे उनोदवोन कुडियोत्म्या सयत स्वर्गा बरोवन सदैव जाऊन मारीचो सदैव जावं मारयेचे नांव ती आंकवार आनी माय सदैव जाऊन मारीचे नाव ती आंकवार आनी माय सदैव जावं बाग्यों जुजे मारयेचो बो निर्मळ पोती सदैव जाऊन बागियो सुजे पाण्याचो पूर्ण सदैव जावं देव ताच्या बोडव्या आनी भोगतांताय सदैव जाऊन देव ताचे बडवे आनी भक्तांत सोगले तुझे योगमा मोगाचो देव मोक्षिता सोगल्या तुझ्या वायटा गुणाचे ओको दिता सोगले तुझे योगमा मोगाचो देव मोक्षिता सोगल्या तुझ्या